पत्रकार भावा बहिणी मायमोगाचे येवकार कोंकणी नाटक संगीत अकादमी युव संजीवनी आणि श्री दामबाबाले घोडे कल्चरल असोसिएशन हांणी मेळून गीत चित्रंगी ही दामूबाब नाईक हांच्या वेगळ्या वेगळ्या अशा 10 गीतांचेर म्युझिक व्हिडिओ शूट करप अशी एक सर्त आयोजित केल्ली. सर्त म्हणटा आसतना महासर्त अशें आमी ताका म्हणिल्लें, कारण एकाच सर्तीन भितर 10 वेगळ्यो वेगळ्यो सर्ती आशिल्ल्यो आनी ही जी महासर्त आयोजित केल्ली त्या सर्तीचेर जवळपास 78 जाणांनी तातूंत वांटो घेतिल्लो. तातूंतल्या खुबश्या जाणांनी बरे प्रकारचे सुंदर अशें चित्रीकरण केलें आनी सुंदर असो म्युझिक व्हिडिओ शूट करून दिल्ल्या वेळेन तांणी सबमिशन केल्लें आसा. ह्या सर्तीक मुंबयचे चित्रपट क्षेत्रांतले सिनेमॅटोग्राफर, डिरेक्टर अशे वेगळ्या वेगळ्या जाणांचो ज्युरीन भितर आस्पाव आशिल्लो आनी ज्युरीन ही सगळी म्युझिक व्हिडिओज पळोवन ताचे परीक्षण केल्या उपरांत येता त्या 16 तारखेक 16 ऑगस्ट आयतार आसा त्या दिसा ह्या सर्तीचे इनामां भेटवण सुवाळो म्हणजेच प्राइज डिस्ट्रीब्युशन अवॉर्ड सेरेमनी हो हांगाच रवींद्र भवनाच्या लयभास्कर खातुमाम पर्वतकर सभाघर जे आसा पळय हांगा सांजेच्या 4 वरांचेर हो इनामां भेटवण सुवाळो हांगा आयोजीत केल्लो आसा. ह्या इनामां भेटवण सुवाळ्याक ज्यांच्या गीतांचेर ही पुराय महासर्त आयोजित केल्ली ते श्री दामू नाईक हे स्वतः उपस्थित आसतले. ह्या इनामां भेटवण सुवाळ्याक गोंय राज्याचे मानादीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे मुखेल सोयरे आसतले आनी एक खास आकर्शण म्हणजे ह्या इनामां भेटवण सुवाळ्याक आतांच आमकां सगळ्यांक खबर आसा की धुरंधर 2 ह्या फिल्मान ज्यांची एक्टिंग खूब लोकांनी वाखाणल्या अशे श्री अर्जुन रामपाल हे बी त्या इनामां भेटवण सुवाळ्याक खास मुद्दम उपस्थित आसतले. आनीक आमचे गोंयचे आनी आमकां ज्यांचे बद्दल अभिमान दिसता अशे नॅशनल अवॉर्ड विनिंग फिल्म आर्टिकल 370 हाचे दिग्दर्शक आदित्य जांभळे हे बी त्या सुवाळ्याक खास उपस्थित आसतले. आनी हाच्या भायर आमी विविध वेगळे वेगळे आमचे मानादीक मंत्री, आमदार, खासदार हांकांय बी ह्या सुवाळ्या खातीर आमंत्रीत केल्ले आसा. आनी ह्या पुराय सुवाळ्याक ह्या सगळ्यांच्या उपस्थितीन ह्या 10 वेगळ्या वेगळ्या गीतांचेर शूट केल्ल्या म्युझिक व्हिडिओची आमी इनामां भेटयतले. तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान जितलेय सिने मोगी आसात, कला मोगी आसात, संगीत मोगी आसात अशा सगळ्यांक आमी आवाहन करूंक सोदतात की मुद्दाम येवचें आनी ह्या इनामां भेटवण सुवाळ्याच्या वेळार पयलें इनाम ज्यांका मेळ्ळा 10 पदांची पयलीं इनामां हांचे व्हिडिओय बी आमी थंय त्या दिसा दाखयतले. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक हांव माई मोगाचें आमंत्रण दिवपाक सोदतां की मुद्दम येयात आनी हो इनामां भेटवण सुवाळो जो आसा हो सोबून व्हरया. एक मुजरत हांव ॲड करता. हाची तयारी फाटल्या 3-4 म्हयन्यां आमची चलता आनी रवींद्र भवन मडगांव हो सुवाळो जो जावपाचो आसा पुरस्कार वितरण सुवाळो हो रवींद्र भवन मडगांवच्या जोड पालवान जावपाचो आसा आनी तांचे प्रतिनिधी हांगा मनोहर बोरकार बशिल्ले आसा. दामबाबाले घोड्याच्या वतीन दिलीप नायक हांगा आसा. कोंकणी नाटक संगीत अकादमीच्या वतीन हांव डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी स्वता आसा.
आनी आमचे कारभारी केदार आनी साईराज आसा. मुजरत नोंद घेवपासारकी. आनी गोंयांत आमच्या फिल्म कल्चर वाडपाक लागला. इफी खातीर फिल्मांत रुची घेवपी आनी फिल्म मेकिंगांत रुची घेवपी, आल्बम निर्मितीन रुची घेवपी कलाकार वाडल्या, निर्माते वाडल्या. अशा फाटभुंयेचेर दामू नायक हांच्या गितांचो हो चित्रगीत महासर्त जे आमी म्हटल्या, हो वेगळी संकल्पना. गोंयांतली म्हाका दिसता गोंयच्या सांस्कृतीक इतिहासांत हो पयलो वयलो असो हो उपक्रम आसा. एकाच गितकाराची वेगळी वेगळी गितां घेवन त्याच एकाच गिताचेर वेगवेगळ्या कलाकारांनी चित्रीत केल्ली अशी तरेची ही सर्त महासर्त आमी म्हणिल्ली आसा. 71 रिस्पॉन्स म्हटल्यार 71 जाणांच्या टीम वर्कान कितलेशे कलाकारांनी इनवॉल्व आसतले, ते ताजे भायर आसतले. आनी खर्चीक हो उपक्रम खर्चीक प्रत्येकाने आपल्या ताकदीन उबो केल्लो आसा. देखून आमी सगळ्या कलाकारांक खूब देव बरें करूं म्हणटात आनी पार्टिसिपेट जाल्या आनी ही रुची दाखयल्या बद्दल. व्हिडिओ चित्रीकरण केलं पण ते पब्लिक प्लॅटफॉर्माचेर मागीर कधी तेका विनींग जाल्यार हय, ह्या सर्तीन भितर पयलें इनाम ज्या व्हिडिओक मेळटले तो व्हिडिओ हो त्या गिताचो ऑफिशियल व्हिडिओ असो जातलो. म्हणजे खंय जर ते फाल्यां गीत आनी व्हिडिओ चलोवपाचो जाल्यार तो व्हिडिओ जो फर्स्ट प्रायज विनर व्हिडिओ आसतलो हो व्हिडिओ. आनी त्या भायर सुद्दां जाणी जाणी आतां पर्यंत सर्तक आशिल्ले तांकां सुद्दां आमी तांच्या सोशल मिडिया हँडलाचेर सगळ्याक हो घालपाक लायिल्लो. त्या प्रमाणे प्रत्येकान आपल्या सोशल मिडिया हँडलाचेर तो आतां पर्यंत पब्लीश केल्लो आसा. सगळ्यांनी तो पळोवन खूब तोखणाय सगळ्यांची जाल्ली आसा. आनी जशेंच आतां पूर्णानंद बाबान सांगलें, गोंयां भितर उभरते आनी उमेदी अशे फिल्म मेकर्स खूब जाण आसात, खुबशे विद्यार्थी आसात. आनी हांकां सगळ्यांक खंय तरी एक पयलें पावल मारपा खातीर सुरवात करपा खातीर संद मेळपाची जी अश्यो संदी निर्माण करप खूब गरजेचें आसा. आनी म्हाका दिसता ही खूब लोक शॉर्ट फिल्म्स करतात. एकदम फिचर फिल्म करप हें खूब मोठें पावल आसता, रिस्की आसता. म्हणून एक पयलें पावल म्हणून शॉर्ट फिल्म्स करतात आनी म्युझिक व्हिडिओ चित्रगीत तयार करप होय बी ताजोच एक वेगळो भाग आसा. शॉर्ट फिल्म हे थोडेशे वेगळे आसता, शॉर्ट फिल्म डॉक्युमेंटरी आसतात, डॉक्यू ड्रामा आसतात. अशेंच हातूंतलो एक वेगळो व्हर्टिकल म्हणून ह्या म्युझिक व्हिडिओक म्हाका दिसता आमी पळोवंक शकतात. आनी हातूंत भितर हळू करून करून म्हाका दिसता आमच्या गोंयांतले सुद्दां फिल्म मेकींग टॅलंट हाका बरी संद अशी वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांतल्यान मेळत रावची अशेंय बी हांव आस्त बाळगितां. कारण चित्रीकरण आनी फिल्म इंडस्ट्री ही आमी सगळ्यान पयलीं एक लक्षांत दवरपाक जाय, ही चित्रीकरण फिल्म इंडस्ट्री खूब मोठ्या प्रमाणाचेर एम्प्लॉयमेंट घडोवन हाडपाक शकता. म्हणजे मदीं गोंयान भितर फिल्म सिटी जाता अशेंय बी आमी आयकल्लें. फिल्म सिटी जावप ही गरजेची आसा. एक तर ती नॉन पोल्युटींग इंडस्ट्री आनी नॉन पोल्युटींग इंडस्ट्री आसतनाच कलाकारांक संद दिवपी इंडस्ट्री. फक्त कलाकारांकूच न्हय जाल्यार फिल्माच्या माध्यमांतल्यान पेंटर पासून कार्पेंटर पासून सगळ्या तरेच्या लोकांक तातूंत भितर एम्प्लॉयमेंट मेळूंक शकता. आनी हें सगळें करता आसतना गोंया परस बरो जागो खंयचो आसपाक शकता. कारण गोंय ही कलाकारांची खाण म्हणून आमी वळखतात. आनी गोंयच्या कलाकारांक आज खंय जरी आपली कला दर्शयतलो जाल्यार भायल्या जाग्यांनी वचचें पडटा. मुंबय वचचें पडटा, बॉलिवूड म्हणून वचचें पडटा, किंवा आज खंय वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांनी वचचें पडटा. पूण गोंयानूच भितर सगळ्या कलाकारांक आमकां फिल्म क्षेत्राची दारां उगडी जावप सामकी गरजेची आसात. भले फिल्म सिटी आनी मोठे प्रकल्प केन्ना तरी येतले, सगळ्यांच्या सहकार्यान ते येवपाची गरज आसा. पूण कांय न्ही जाल्यार एक पयलें पावल म्हणून ही सुंदरशी चित्रगितांची महासर्त श्री दामू नायक हांच्या गितांचेर आधारीत ही महासर्त हांगा आमी दवरिल्ली. आनी ताजो खूब बरो असो इनामां भेटवण सुवाळो हो आयतारा दिसा 16 ऑगस्टाक सांजेच्या 4 वरांचेर हांगाच रवींद्र भवनाच्या लय भास्कर खापरुमाम पर्वतकर सभाघरांत जातलो.
आणि हाका लागून आताच पूर्णानंद बाबान सांगले त्या प्रमाणे रवींद्र भवनाक आमकां पुराय म्हणजे पुराय सगळे तरेचे सहकार्य दिल्लें आसा. हाजे खातीर युवा संजीवनी तशेंच कोंकणी नाटक संगीत अकादमी सगळ्यांच्या वतीन आनी दामबाबाले घोडे हांच्या वतीन आमी तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. Shri Bhavani Traders, Margav's top cosmetic hub. Wholesale dealers in imitation jewelry, hair accessories, and all types of cosmetic items, everything in stock. Rakhi's just arrived. With biggest varieties, best wholesale rates. Hurry, visit today. Shop B3B4, Malbhat Height, opposite Jamia Masjid, Margav, Goa. Shri Bhavani Traders. Contact 9860160549. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.